कितले सोंसले ते आमी उगडास हाडपाक जावो आनी आमच्या मनान आनी कसलेच विचार आसपाक जायनाय आनी तो जावन आसपाक जावो एक पर्सनल टायम तुमच्या आनी देवाच्या भितर तुमी तुमचे तितून देवा कडेन उलोवपाक जाता सो तो पर्सनल टायम जावन आहा. सो नेक्स्ट इज इट इज अ टायम वेन जीजस क्लोज फ्रेंड्स गेट टुगेदर वीथ हीम. तर आमी पयलें की जेजून लॉर्ड सपर केलो ऑर द ब्रेकिंग ब्रेड तो आपल्या आनी कोणा म्हणटाचे बराबर तेणें करूंक ना पूण आपल्या डिसायपलाचे बराबर केले जे डिसायपल जे तेजे बराबर क्लोज आसलेले जे तेजे बराबर डेली उठ्ठाले बसताले आनी भोंवताले सगल्याक आनी क्लोज आसलेले हेंच्या बराबर जेजून ब्रेकिंग ब्रेड घेयलो. तर आयज आमी आनी तुमी आमी सगले जावन आहाय जेजू क्रिस्ताची क्लोज फ्रेंड्स. जेजू आमकां आयज आपली फ्रेंड्स म्हणटा आनी आमकां जेजून हें देणें दिलां फ्रेंड्स म्हूण म्हणपाचें. तर आमी आयज ब्रेकिंग ब्रेडान जेन्ना घेताय तेन्ना आमी जेजूचे फ्रेंड्स जावन आहाय आनी आमी क्लोज फ्रेंड्स जावन आहाय. सो लॉर्ड सपर इज अ मील दॅट जीजस शेअर्स वीथ यू एन आय. तर जेजू क्रिस्तान लॉर्ड सपर जें आसलेलें तें आपले शिसाचे बराबर शेअर केलें आनी तेंच जेवण आयज जेजू आमचेय बराबर शेअर करता जेन्ना आमी ब्रेकिंग ब्रेडान वांटो घेताय. आमी जेजू क्रिस्ताची कूड जो उंडो आहा आनी जेजू क्रिस्ताचे रोगत जे वायन आहा तें आमी कंज्युम करताय आनी आमी जेजू क्रिस्ताकूच आमच्या जिवितान हाडटाय. तर आमचे जिवीत जर रॉंग आहा जाल्यार आमी जेजू क्रिस्ताक हाडपाक जावचो ना. तेका लागोन जेजू क्रिस्ताक आमी भितर आमचे कुडीन हाडटलो जाल्यार आमचे पातकाचे सेपरेट आमी आसपाक जाय आनी लॉर्ड सपर जावन आहा एक मील जे जेजू आमचे बारा शेअर करता ना की आमचो पास्टर आनी कोणी आमचे बारा शेअर करता. सो नेक्स्ट जावन आहा द लॉर्ड सपर इज रिमायंडर ऑफ वॉट गॉड ब्रिंग्स टू द टेबल. गॉड हॅज ब्रॉट टू द टेबल इज ओनली बिगॉटन सन फॉर अस. देवान आपल्या एकल्याच पुताक आमच्या पासत टेबलाचेर दिलो आमच्या पासत सेक्रिफायस केलो आनी आमच्या पासत तेणें इतलें केलें आनी तेणें वडवड्याचें मरण सोंसलें. सो लॉर्ड सपरान आमी उगडास करपाक जावो की देवान आमच्या पासत जेजू क्रिस्ताक दिलो आनी हें जावन आसलेलें सामकें व्हडलें तेजें सेक्रिफायस जावन आसलेलो. सो आमी उगडास करपाक जावो ते सेक्रिफायसाचो. सो वॉट यू एन्ड आय कॅन ब्रिंग टू द टेबल. जे देवान जेजू क्रिस्ताक आमच्या पासत दिलो टेबलाचेर दिलो आमची पातकां काडली जाल्यार आमी देवाक कितें दिवपाक जाता. आमी कांयच दिवपाक जायना. आमी भांगार वो आनी कितें पयशे दिवपाक जायनाय पूण आमी फकत गिफ्ट ऑफ आवर फेथ देवाक दिवपाक जाता. वी मस्ट ब्रिंग टू गॉड गिफ्ट ऑफ आवर फेथ एस वी सरेंडर टू हीम. तर आमकोडे आनी कांयच दिवपाक जायना देवाक. तर आमी भावार्थ आमचो भावार्थ आमचो इतलो घोट आमी करपाक जावो की कितलेय मोड येवं तुफान येवं आमचो भावार्थ हाडपाक जायना. कित्याक कित्याक जेजू क्रिस्ताने म्हणलेलें आसा की निमाणे टायमाचेर आपल्याक भावार्थ मेवतलो काय म्हणून. जेजून अशें कित्याक म्हणलें बिकॉज जेजूकूय खबर आहा की खुबशे बिलीवर्स निमाण्या टायमाचेर जेजूक सांडून वयतले. तर आमचो भावार्थ आमी त्या हितूंतल्यान आसपाक जायनाय. आमी त्या 90% आसपाक जायनाय. आमी 10% आसपाक जाय जेंचो भावार्थ घोट आनी जे सामके भावार्थाचो आमी गिफ्ट देवाक आमी दितले आनी निमाणे शेवट मेरेन आमी देवाच्या भावार्थान घोट रावतले आनी वच जावन आमी गिफ्ट देवाक दिवपाक जाता आनी कांयच दिवपाक जायना. सो लॉर्ड सपर इज द मोस्ट एक्सपेन्सीव मील इन द होल वर्ल्ड डेट यू वील एवर इट. तर आमी कितले खायला आसतले जेयला आसतले पूण जेन्ना आमी लॉर्ड सपर खाताय आनी कंज्यूम करताय तेन्ना आमी जाणा जावपाक जाय की आमी सगल्यावन एक्सपेन्सीव मील जावन आहा तें आमी कंज्यूम केलां आनी लॉर्ड सपर जावन आहा एक एक्सपेन्सीव जेवण आनी तें सामकें असलें जेवण मेळपाचें ना. तर आनी हें चड होली जेवण आहा. देन द लॉर्ड सपर रिमायंड्स अस ऑफ आवर विक्ट्री इन क्रायस्ट. लास्ट बट नॉट द लिस्ट लॉर्ड सपर देवाचें जेवण जावन आहा आमकां आयज जैतिवंत. लॉर्ड सपर फकत देवाचें जेजू क्रिस्ताचें मरणूच न्हू तर आमी लॉर्ड सपर उगडास करपाक जावो आमी जिखले म्हणून. वी आर विक्टोरियस वी वॉन
आमी जिकली बिकॉज जेजू क्रिस्तान आमकां मोन्नाचें जैत दिलां, सैतानाचें जैत दिलां, संवसाराचें जैत दिलां आनी पातकाचेर जैत दिलां. आनी हे सगळे तरेचे वायट जे आहा तितूंतल्यान सगळ्यांतल्यान आमकां मैं मरोन जिवो जाल्या उपरांत सगळ्यांतल्यान आमकां जैत दिलां आनी आमी हे जैतिवंत जावन आहाय. एंड दीस इज द मिनींग ऑफ लॉर्ड सपर. थँक यू. प्रेज द लॉर्ड. Thank you, brother. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Presley, brother.